पण आम्ही तुमच्या लिडराक मेळ्ळे महेश पणशीकराक ताका आमी तोच प्रश्न विचारलो. दीपक ढवळीकर जो प्रेसिडेंट आसा पळय तो सगळ्याक कित्याक दिसना ह्या बाय इलेक्शन्स म्हणटा पळय तो. सीट बीजेपी लोक आणि सीट हाडपा खातीर आमची बीजेपी एक जाल्या आमची युती आसा कळ्ळें. आमचे तळागाळांतले कार्यकर्ते जे आसा आणि मतदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टी बरोबर आणि ते काम करतात. कितें आता भाजपान रणनीती ठरयल्या आमकां ताणें सांगलां. काल सुद्दां सेमान म्हाका फोन केलो. आमी आपयत तुका आज फडणवीस येतलो आज तूं यो कळ्ळें न्ही. म्हणजे आमकां आपयल्या. जेन्ना सगळे कार्यकर्ते ग्राउंडार आसतात तेन्ना म्हाका दिसना आमी वचून थंय काम करपाक जाय. कित्याक मॅसेज ही आमची इम्पॉर्टंट आसा आनी आमी जाहीर त्या सांगत आसा आमी भाजपाच्या उमेदवार वेंचून आसा. सो आनी नांवूच त्या कॅन्डिडेटाचें नांव पयल्याच दीस हांवें दिलां. सो प्रश्न खंय येता दुबावाचो. नाल्यार म्हाका दिवपाची गरज नाशिल्ली. म्हाका तर एमडीक तर अशें कितें दिसता आसत की एमडीक मेळपाचो असो जाल्यार हांव तें नांव घेवचो नाशिल्लो. तुम्हीच पयल्यान सांगलेलें हांवें पयलेच दिसा सांगिल्लें की बाबा ह्या कॅन्डिडेटाक बीजेपीन दिवची म्हणून आनी तेजें उतर पाळ्ळें. कळ्ळें न्हू. तें उतर पाळ्ळें आनी आज तशेंच फुडें वता सगळें जाण. तशें फुडें वता सगळें जाण. तेतूंत कांयच धैर्य ना. ह्यो कितें हेच थेयता वावे उठयता पळय थोडे जाण. पूण ते म्हाका सांगलें एकलो बीजेपी मान म्हणटा एकलो काँग्रेसी मान. तशें कांय नाच जाल्यार वी आर टुगेदर एवरीबडी टुगेदर बीजेपी. थोडे लोक जे आसा ते वावडे उठयतात कित्याक कितें ताका अफवाचेर विश्वास दवरूं नाका. आजुनूय सांगता वी आर युनायटेड एंड वील सी दॅट द रितेश वील कम विथ द मेजॉरिटी ऑफ. देन वाय जेन्ना तुम्ही म्हणटा बीजेपी रणनीती ठरयता तुम्ही फॉलो करता तुम्ही सगळे एकठांय आसा तुमचो पणशेकरूय दिसता देन वाय पणजीवर एकलोच न्ही. हा पणजील आसा पणशीकर आहा राजू आसा खूब जाण आसा. सो तुम्ही कितें तुम्ही दिसना म्हणटा थोडे जाण म्हणटा अरे पूण हांव कसो शू दिसना शू हांवें कसो भोव शू दिसना म्हणटा शू मेन शू आहा ते शिव हेच शिव म्हणून हांव शिव न्ही. अशें कशें ना आमी उलयना मेन शू दिसोंक जाय न्हू लीड करता मिटींग येता आमी आतां काल आशिल्लो. कार्यकर्त्यांची मिटींग घेतली हांवें गोंय आनी बरा तेतून हांव वचयलो. दाखोवना तुका पयले हांव धाडटा. ना पयले मागीर पूण कितें आसा तो वता जाल्यार म्हाका वचपाची गरज पूण ना. थोड्या- कोण गेल्यार पुरो न्ही. आनी आमचे कार्यकर्ता सेंट्रल कमिटीचे 5 मेंबर भोंवता. मागीर अशें कोणान अशें अफवा जाता की अफवाचेर विश्वास दवरूं नाका. ज्या आमकांय बाकीची कामां आसा. ज्या पद्दतीन कितें आनी आमकां एक बीजेपी एमजी म्हणून स्टेटस आसा. तुम्ही ज्या पद्दतीन एक स्वतंत्र पार्टी म्हणून आमकां स्टेटस आसा. आमी तांकां तेंको दिला. आमची युती आसा आनी आमचे जे वोटर आसा ते सरळ हस्ते भाजपा मतदान करपा भायर सरले. पण तुमकां दिसना की सीएम हिंगा भोंवता बीजेपी प्रेसिडेंट भोंवता जाल्यार शू आहा ते दोगूय भोंवंक जाय म्हणून आता काल सुदीन आहलो सुदीन न्ही रे तो भोंवताच न्ही. शू सुदीन मागीर पूण ज्या पद्दतीन शिरोड्यान ज्या पद्दतीन तुमी देंवले त्या पद्दतीन हांगासर ताकद तेन्ना ना. एमजीचो सीट आशिल्लो. कळ्ळें तुका एमजीचो सीट आशिल्लो. युती नाशिल्ली आनी जबरदस्त येयलो हांव. कितें आनी आज तर सगळो हे म्हाजे कडेन राव ते वता. सो सुदीन शू कसो भोंवता शिव तो भोंवता कित्याक सो हातून भिवपाची कांय गरज ना कोणाकूच आनी ते मोतीन धरपाचे ना बाबा हो ना तो ना सगळे बराबर आसा. अरे जे पळय त्रासदायक आसतात न्ही थोडे ते करतालेच तसले ते सोडचेच ना. थोड्या बीजेपी आमची एक कडेन नाका. ते अफवा पसरून कितें कितें करीत रावतले बट वी आर युनायटेड.